Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. Register for Stellar Talent Search exam for class 7 to 12. Admissions are now open for class 8 to 12. We have study centers at Margao, Vasco and Porvorim. कोविडाच्या अरिश्टांत जो तो आपले घर भरपाक लागिल्लो. कितलो तेप लॉकडावन आसतलो ते खबर नाशिल्ले. ते फाटभुंयेर खाणा जेवणाचें सामान भरपाक सगळेच जाण भोंवताले. अशा वेळार भोंवते मोनजाती कडेन कोणाचेंच लक्ष नाशिल्लें. मुख्यमंत्र्याचो मतदारसंघ साखळे शारांतय हीच परिस्थिती. अशा वेळार साखळेंतले मोनजातीक पांडुरंग पावलो. पिग्मी कलेक्टर गजू म्हूण फामाद आशिल्लो पांडुरंग नागवेकार तेन्ना सावन ह्या सुण्यांक खावपा जेवपाक दिता. तशेंच ताच्या घरांतूय खूब माजरां आसात. कोणूच उपाशी उरचो न्ही म्हूण ताचो यत्न. तुमी जेन्ना सुण्यांक जेवणां घालता, माजरांक जेवणां घालता, कितें तुमची त्या फाटल्यान भावना आसा? कोणी उपाशी उरचो न्हय की तांकां कोण सजा घालना तेन्ना आपल्या कडेन जाता ते ताकदीन आपणें घालपाचें तांकां जमता तशें की बिस्कीट आनी कितें पाव बी अशें कितें मेळटा तें घालपाचें. केन्नासून तुका मोग हो रस्त्या वयली सुणी माजरांचो मोग केन्ना? कोवीड टायमान तांकां कांयच मेळनासलें, ते उपाशी अशें भोवा म्हूण तांकां तेन्ना बिस्किटी सुद्दां मेळनासल्यो असल्यो, म्हूण ते अबंद आसले म्हूण तेन्ना ग्लुकोज बिस्किटी एक मेळ्ळा ते पॅकेटूच धाडया हांव आनी तांकां मागीर घाली खंय खंय दिसता अशें. तरी थोडे म्हाका तापय कित्याक हांगा घालता काय म्हणून. लोकांनी आपले कडेन जाता तशें मोनजातीक खावपा जेवपाक दिवचें म्हूण उलो. लोकांनी तशें तांकां मन जात न्हय तें तांकां कांय कळना, भूक लागली काय तांकां कितें कळना, सांगूंक कळना, पूण तांकां कळना तेन्ना आपणें समजपाचें तेंचें हें कितें आहा तें आनी आपणें घालपाचें तांकां कितें हें करता तें बिस्कीट पाव बी कितें अशें. साखळे वेटरनरी हॉस्पिटल ना, मुख्यमंत्र्यान काना मनार घेवचें म्हूण उलो. हांगा तशें कुत्रो समज गेलो न्हय, एक्सिडंट जालो जाल्यार तांकां कांय फेसिलिटी ना साखळेन. साखळे एक वेटरनरी हॉस्पिटल एक जनावरां खातीर करचें अशें म्हाजें एक दोतोरा कडेन सीएम जावन सगळें केलां साखळेन, तेन्ना तें एक करचें अशें म्हणजे मनजाती खातीर. साखळे हांगा लागीं अशें वेटरनरी हॉस्पिटल ना, तेन्ना प्राणी प्रेमी जे हांगासरले आसात साखळेचे तांची एकूच सीएमा कडेन विनंती आसा की साखळे भितर जनावरां खातीर एक वेटरनरी हॉस्पिटल किंवा एक शेल्टर तयार करचें जातून जखमी जाल्ल्या जनावरांक आमी आसरो दिवपाक शकतली. रुपेश रावता बरोबर राधिका कामत सतोस्कर, प्रुडंट मिडिया खातीर.